आयज आमी कालंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी या आरपोरा गांवांत आमी उबे आसात। आमकां खबर आसा की फाटल्या दिसांनी आमी सोगीत 2 म्हयने आमी ही एक रस्त्यांक लागून आमी एक बीजेपीचे बुराक म्हणून ही कॅम्पेन केल्ली आसा। आयज आमकां ताचो निकाल मेवता अशें आमकां दिसता, कित्याक आमी फाटीं पळयल्यार आनी फुडें पळयल्यार खंय तरी सरकाराचेर एक दबाव आयिल्लो आसा की 1 लाख लोकांक, म्हाज्या म्हणून येता 1 लाखा वयर लोकांक ह्या खड्ड्यांक लागून, ह्या रस्त्यांक लागून ही सिग्नेचर मारलेली आसा। देखून सरकाराचेर दबाव येवन सरकाराक दिसता की वय खरेंच ह्यो ज्यो 1 लाख फामील जी आसा जाणी सायन मारल्या तांकां आमी खंय तरी रिलीफ दिवंक शकतले म्हणून। आयज एक कालंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीन 7 म्हयने जाले, 7 मंथ्स जाले की हे रस्ते तेणीन खोदून दवरलेले आसा, जे ताणीन आयज पासून ते काम केल्ले ना। इतले व्हिडिओ घालून घालून आमी सरकाराच्या मुखार हाडले की हे जे रस्ते आसा, हे जे खड्डे पडल्या रस्त्याक ते तुमी सारखे करचे म्हणून। पूण इतले आसूनय सरकार भेरो जावन बसलोलो, जेन्ना आमच्या लोकांक, गोंयच्या लोकांक 1 लाख फामिलीन जेन्ना आपली सिग्नेचर मारून ह्या सरकाराक धाडली, आपली कापोस्ताद दाखयली लोकांक की आमी तुमकां खरे वोट मारता खरे, पूण आमकां हे रस्ते बीन बरे जाय। आनी हाका लागून म्हाका दिसता सरकाराचेर हो प्रेशर येवन आयज आमचे रस्ते हिंगा हॉट मिक्सिंग जाल्ले आसा। आनी हे हॉट मिक्सिंग जाता ते बरें आहा, पूण हेची क्वॉलिटी मातशी बरी जावपाक जाय, न्हय की अशें जाता 6 म्हयन्यांनी आमकां हांगासर रस्ते खोदलेले नाका। जेन्ना आमी म्हणटा की कालंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी, ही कालंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी जावन आसा आमची एक ट्युरिस्टांचो इंटरनॅशनल हब। हांगा आमचे रस्ते बरे आसपाक जाय। जरी तर आमचे रस्ते तर बरे आसले जाल्यारूच आमकां बरे कस्टमर मेवतले, बरे क्लायंट मेवतले, बरे ट्युरिस्ट मेवतले। हें सरकारान आपल्या लक्षांत घेवपाक जाय आनी जितले जाता तितले ताणें ही कालंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी करून दाखोवंक जाय, न्हय की लोक तुमच्या मुखार हाडटले आनी मागीर उपरांत तुमी रस्ते करतले, तशें ना। तुमचे ट्रॅफिक पोलीस आसा, तुमचो सगळो मॅनेजमेंट आसा, ताणीन तांकां ऑब्जेक्शन हाडून हे तांकां खड्डे दाखोवन दिवंक जाय। आनी हांव सरकारा कडेन मागतां की लोक उठोसोच तुमी रावनाका, कित्याक आयज आमी पळयलां की हो जो रस्ते जे जाता हेका म्हणटा आमी पिपल्स पावर। जेन्ना जेन्ना लोक उठता तेन्ना तेन्ना सरकाराची फुटता, जेन्ना जेन्ना लोक उठता तेन्ना तेन्ना सरकाराची फुटता, ना जाल्यार हे सुद्दां रस्ते आमकां इतल्या बेगीन मेवचे नासले। इतलें सांगून हांव तुमकां सगळ्यांक गोंयकारांक देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक नमस्कार म्हणटा। आय से दॅट आय रियली थँक यू पीपल, बिकॉज वेन वी बीजेपीच्या बुराक कॅम्पेन घेवन वी केम टू यू ऑन युअर हाऊस टू हाऊस, सो यू पीपल सपोर्टेड अस, यू पीपल पुट द साइन, बिकॉज ऑफ दॅट सिग्नेचर when Arvind Kejriwal came with those such signature 100,000 signature, we went to CM to meet CM in Secretariat and we submitted all the signature to the CM and we asked him to get this work done within 15 days. He was saying give us 1 month and we said we delayed. He said within 15 days this work to be done because people are suffering day by day, keep on accidents are happening, and we forced him to do the work, get it done before the Diwali. That is the reason this work is happening. And I say that I am asking the government, the work should happen proper way, not this road will be built and it is gone immediately. Another 1 month, 2 months work we don't want. We want the work should happen in proper way. The road should remain at least 5 years. And we will come to the road and we will check again and again what type of the work you people are doing. So we are there and we are going to check. So please do the work proper way and we are going to check. Thank you so much.